ते विद्वान उदेंतीचे आपलो गांव सोडून आयले, नोखेत्रां फाटल्यान गेले, जेरुसाल्याक ते पावले. पयशिल्ल्या देसांतले जेसूक बसूंक आयले, पयशिल्ल्या देसांतले जेसूक बसूंक आयले. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया. Santan dugdotelian boksone diucak tuka pandala. Somya kakutkor, somya kakutkor, somya kakutkor. Tu patyang kapong kailay, tu patyang kapong kailay, tu patyang kapong kailay. Krista kakutkor, Krista kakutkor, Krista kakutkor. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर. सोडपोतवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी. शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी, शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी, शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या लाया, सोडपोतवेदार देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करताव, आमी तुका दिन वाजताव. तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका बाकांडाव. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवाचे शेळये. तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन. जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थना. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, आयच्या दिसा तुवें एका नखेत्राच्या उजवाडान सगळ्या पुरसांक तुज्या एकल्याच पुताची ओळख दिली. ताचे वरवीं तुकाय आमी भावार्थान ओळखूंक पावल्याव. तशें एक दीस तुजे मोहिमे मुखामळ रूप पळोवन निरंतरी आनंद भोगूंक आमकां पावय. हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी.
तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांत ऐसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप उठ परसुलीत चाल उदेलो सुर्या चली पृथ्वीर पसून रात चलता आनी पोरसांचेर काळोख विस्तारला तरी तुजे वयर सर्वेस्पराची मोहिमा पड चलता तुजे सर्वेस्पर आतां वयर सोदता देवाची मोहिमा तुजेर वयर फांगता राष्ट्रां येवन येतात तुज्या उजवाडाक तुज्या उदेवाक ताच्या परसोडाक आशेता त्रासा दोळे उबान सोद भोंवती फिरोय सोद भोंवती पळय एकठांय जावन सगळीं तुजेशी येतात पयस सोंतयां येतात सगळे पूत तुजे आनी तुजे धुवांक आतार दोन हाडटात अजाप जावन सगळींच परसोलीत जातली वय तुजें काळीज दादोशी जातलें तर तुजे उर्गेन सागरा दर्याची व्हांवतली गिरेस्तकाय राष्ट्रांची दौलत तुका मेळटली तुजो गांव भरूंक इंडांनी येतली उंटां मिडियानाची आनी एफाची इस्पा भायर कोरां शेबा थावन येवन भांगर धूम हाडून देवाची स्तुती गायतलीं सगळीं देवाचें उतर हें तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटली सगळीं राष्ट्रां देवार आसा तुजें शाणेपण दी तुज्या नांवान न्हीद करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातान घाल असो तो न्याय नितीन तुजे पोरजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक न्हीद करून दितलो तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटली सगळीं राष्ट्रां ताच्या काळार वस्तोली प्रमाणीकपण आनी शांती चंद्रिमा सोर शेकान शेकी तोकतली एका दर्यांतल्यान दुसऱ्या दर्या पर्यंत न्हंयेचे देगेर थांवन पृथ्वीच्या शिमा पर्यंत ताची राजवट चलतली तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपट पडटली सगळीं राष्ट्रां भाग्यवन पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप भाव भयणीनो देवान तुमकां फुमक्याचें नेडे दवरला तें तुमकां पावोवचें मुनियारपण ताणें म्हजे आदीन केलां म्हूण तुमी घडये आयकलां जातलें आनी हांवें निकतेंच थोड्यांच उतरांनी बरयलां तशें आपलो गूट उक्तो करून देवान म्हाका ताची ओळख दिल्या ह्या गुटाची खबर आदल्या पिणकाच्या खंयच्याच मनशाक मेळ्ळी ना पूण आतां आत्म्या उदेशी तो उक्तो करून देवान आपल्या भाग्यवन दोनदूतांक आनी प्रवाद्यांक ताची ओळख दिल्या म्हणजे शुभ वर्तमाना उदेशी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान अनभावार्थ्यांक तेच दायज मेळ्ळां तेच कुडीचे ते सांदे जाल्यान आनी तेच वासावणेन तांकांय वांटो आसा देवाचें उतर हे सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय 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 सोम्याचे नोकेत उदेलोले पळोवन आमी ताका नमस्कार करूंक आयल्या सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय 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 सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं माझे वापद म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हेरोड राजा राजवट चलयतालो तेन्ना जुडियाच्या बेतलेमान
जेजू जल्मल्या उपरांत उदेती 9 कांय विद्वान जेरुसलेमाक आयले आनी अशें तांणी विचारलें, निकतोच जल्मला तो जुदेवांचो राजा खंय आसा? ताचें नोखें उदेलेलें आमी पळयलां आनी ताका नमस्कार करूंक आमी आयले हांव. हें आयकून हेरोड राजा आकांतलो आनी ताचे बराबर आख्खें जेरुसलेम समेज मुखेल याज्ञिकांक आनी पोरजेच्या धर्मशास्त्रांक जमोवन क्रिस्ताचो जल्म खंय जावचो आसलो ते विशीं ताणें तांचे कडेन तो विचारूंक लागलो. तांणी ताका जबाब दिलो, जुदेयाच्या बेतलेहमान, कित्याक बाकनारान अशें बरोवन दवरलां आनी तूं जुदेयाच्या प्रांतल्या बेतलेहमा जुदाच्या मुखेल्या मदें सगळ्यां ल्हान न्हय तूं, कित्याक तुजे तो निपसतलो एक फुडारी आनी तोच म्हजे इस्रायल पोरचे गोंवल्या परी चलयतलो. तेन्ना त्या विद्वानांक कुशीन आपूण व्हरून नोखें केन्ना दिश्टी पडलेलें ते विशीं हेरोडीन तांचे कडेन बारकायेन विचारून घेतलें आनी तांकां बेतलेहमाक धाडटाना मुळे वचात बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटोच हांवेंय वचून ताका नमस्कार करचे खातीर म्हाका कळयात. राजाचें आयकून ते भायर सरले आनी ताणें उदेताना देखलोलें तें नोखें तांचे मुखार वचूंक लागलें आनी बाळक आसलो त्या जाग्यार पावून थांबले. नोखें पळोवन ते एकदमूच खुशाल भरीत जाले आनी घरान भितर सरून बाळक आपले आवय मारये लागीं तांकां मेळ्ळो आनी सर पटून तांणी ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपलीं भांडारां उगडून ताका इंदेनी समोर पिलीन भांगार दूम आनी गोंदरोस. पूण हेरोडशी परतून वचना जावन देवान तांकां स्वप्नांत शिडकायले आनी दुसरे वाटेन ते आपल्या देशान ते परतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयसायास पयल्या वाचपान आमकां सांगता, उठ परसोळीत जा, उदेलो सुर्या. जेजू आयला त्या संवसारान उसवाड हाडूंक, पातकाचो काळो पयस करूंक आयला. ही जेजूची परगटणी. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी हें वाचता, क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांक अणभावार्थ्यांक तेंच दायज मेळ्ळां, तेच कुडीचे ते सांदे जाल्यार तेच बासावळीन तांकांय वांटो आसा. एकाच उतरान आमी सगळीं एक आनी वो एकवट हाडूंक, वो एकवट सांबाळूंक जेजू आयला. त्या पासत आमी एकवटान रावूंक जाय, ती जेजूची खोशी. हो एकवट आमचो जातलो परगटणी जेजूची. आनी शेती शुभ वर्तमानान आमी हें वाचता, विद्वानांनी ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपलीं भांडारां उगडून तांणी देण समोर पिली भांगार, दूम आनी गोंदरोस. मोलाची वस्त विद्वान जेजूक दितात. आमी पयले सुवातेर जेजूचो उसवाड जावन दुसरे सुवातेर एकवट आमचो थीर करूंक आनी शेवटाक मोलाची वस्त म्हणजे म्हजें जिवीत आनी म्हजें काळीज जेजूक दिवंक देवाची कृपा मागोया. आमेन. सत म्हणटा देवाक, सर्पद्वेदारा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्दी समवलो, अंकवार बरी येताय जल्मलो, पोस पिलो ताका ताणें खोस सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें निवळलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सर्पद्वेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तो दिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचें मोक्षणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. भाव भयणीनो, देवाच्या वाटांनी आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आमकां बापाचे कृपेची एकदम गरज म्हूण वळखून घेवन आमची मागणी बापाक
उबारुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे, आमची खाकूत कोर. आमचे पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घेतलेले पोचेक देवाचे वाटेन चलोवचे खातीर तांकां पवित्र आत्म्याचो उसवाळ आनी बळ मेळ्ळ्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे, आमची खाकूत कोर. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी दरेका नागरिकाक सोतेन आनी नितीन आपल्या अंतोस्कोन्ना प्रमाणे देवाच्यो वाटो सोदून काडूंक सोंपेपण फावो केल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे, आमची खाकूत कोर. आमचे घोराबे मोगाची मंदिरां जावंक आमच्या कुटुंबांनी देवाच्यो आज्ञा सदांच आनी पाळ्ळ्या पुरो म्हूण देव बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे, आमची खाकूत कोर. आमी जियेता तो भावार्थाचो उसवाड दुसऱ्या धर्माच्या मनशांक दिवंक आमी सगळीं वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे, आमची खाकूत कोर. मोगाळ बापा, भावार्थान आनी भक्तीन केल्ली ही मागणी दोयेन आयकून घे आनी आमकां सगल्यांक तुज्या मोगाच्या वाटांनी राख आनी सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. कण्णीक घेवन आमी आयल्या बापा, गोपून दिता त्यो तुका, भक्तीपणाचो गुट तो बापा, स्वीकार तूं कोरे बापा. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो भेटयता, प्रेतो मेंदेला मनशा वावरान केला, तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक जोय, सासना सासनांक देवाक जोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाक्षरो भेटयता, दाखवालेंदिरा मनशा वावरान केला, तो सातोलो आत्मीक पिमोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपत्तेदारा देवा बापाक मानता तसलें सांग म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवार सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वोद्वेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आयज आमी तुका भेटोवंक भांगार दूम आनी गोंदरोस येवन
घेवन येवंक ना बरोबर गोवाचो उंडो आनी दाकांचो सोरो ह्या देण्याच्या रुपान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी बावडटन वळखता ताचें बलिदान करता आनी ताका आमच्या आत्मीक पोसणाक घेता तो तुजे पवित्र सोबेच्या ह्या देण्याचेर तुजी दोयाळ दिसता म्हूण आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वोद्वेदारा आनी शासनाच्या देवा सरकारी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजें सोडवणेचें सासणीक येवजून उक्तें केलें आनी तो सगळ्या पोरसांचो उजवाड म्हूण दाखयले ओनोन पुत्तुसो आमच्या विनाशी सोयंबान दिश्टी पडलो ताचें अमरपण पोर सोडलें आनी ताणें आमचें सोयम नवें केलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोर्दल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गांनी संसार बदल्याक तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय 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 सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय जय उत्सर्गी तुका जय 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 असल्या दिन भाशे काळजान बोधयाळ बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता बलिदान करून आमी देणी हाडल्यान ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी खालतेपणी मागता तुजे कातोलीक पवित्र सोबे खातीर आमी ती भेटयता तिका तूं राख आनी चलय आपले प्रितुमेचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तेच परी आमी ती भेटयता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा पासत ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा पासत आनी दोन दुतांनी पोरकुटलेलो तोच खरो बाबाड सांबाळटल्या आनी शिकयतल्या पासत सर्वेस्परा तुज्या साकरा आनी चाकोरणी खातीर आमची मागणी आयक तुजे वेळी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आमा समेस्तांची दया कर आमचो बाबार्थांनी आमची भक्ती तूं वळखताय सासणाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाखणुके बलिदान आमी भेटयता आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती अंतारण आमा समेस्तांक लाभच्याक तें आमी समर्पिता आखे पवित्र सोबेच्या एकवटान आमी आयज तुजो एकलोच पूत तुजे मोहिमेचो सासणीक वागेली खरो मनीस जावन आमचे मोदें दिश्टी पडलो तो भोव पवित्र दीस समरवता आनी त्याच जेजू क्रिस्ताचे आमच्या सोम्याक आनी देवाचे सदां सांकवार माये मारयेक भक्तीन गुण दिता तेच पळी तिच्या पतीन भाग्यवन जुसेफ तशेंच भाग्यवन पेद्रू आनी पावलो आनी आंद्रे ह्या तुज्या दोन दुतांक आनी रोक्साक्षांक आनी समेस्त तुज्या भाग्यवंतांक आमी भोण दिता तांच्या पुण्य आनी मागड्याच्या धोर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी बापा तुज्या मुणयारेची आनी सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे ह्या जिवितान तुजी सवस्काय आमकां दी सासणाचे कास्तींतली आमकां निवार आनी तुवें विंचून काडलेल्या मदें दयेन आमकां घे सर्वेस्परा यज्ञानेचेर बसून जावन तुजो आशिर्वाद काड आनी मानून घे ती खरीपणीक आत्मिकान तुका मानता तसलें बलिदान जावन निर्मी जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत कश्ट मरून सोंसच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सोटपोत वेदारा बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो ताणें उंडो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची
तेचपरी जेवण जातोच ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासा कोरार. Babartaso good por gotunya, Jesu mero Jesu, জীবন সারা Jesu, novian yetolo. बाबा आमी तुजे बुनियादी आनी तुजी पोरसा तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताच्या कश्ट मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आनी सरकार चडण्याचो भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी तुवें दिल्ल्या जायते नेण्यांतली मोहीम मेळोवन देवा आमी तुका समर्पिता ही निर्मळ पवित्र आनी संपूर्ण बळी हो जिविताचो उंडो आनी ही सगळीची कास. हांचे तूं प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिसतात तुज्या नितीवन साकरा आबेलाचे लेणी बावार्थ्याच्या बाबा अब्रामाचो योन आनी तुज्या याज्ञिका मेल्किसेदेकाची विटवणी तुवें मानून घेतली तेच परी हेंय बलिदान तुका मानो. सर्वोद्वेदार बापा तुजो दूत हे बलिदान स्वर्गात तुजी मुखार बरोवन आमी खालकेपणी मागता. अशें वेळी वेळी तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत सेवकेल्या कामां समेस्तान तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी बोर. सगळेच परां आमच्या मेलेल्यांची कापूत कोर बावार्थाचे मोर आसून ती आमची आदीं गेल्यांत आनी विसवंत आसात. तांकां आनी क्रिस्तांकांय मेलेल्या समेस्तान तुज्या गोपांत उसवाड सूख आनी शांती मेळूं आनी आमा पातक्यान तुजे अगणीत काकुतीचे विस्वास दवरतेल्यांक कितें पावो तें पळोवं नाका पूण आमची पातकां बोगोस आनी सुवाविस्ते मातियास बार्नाबास ह्या तुज्या दोनदताच्या आनी रोक्सांशांच्या आनी समेस तुज्या भक्तांच्या सोम्यान आमकां एकठांय कोर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं ताजे उदेशी तूं सर्वेस्परा ह्यो सद बऱ्यो वस्तू रचून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय पवित्र कोत्ताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू थायन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सद वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सदभंडाराची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळडेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. सन्नीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी वरवाशानो त्रेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रासवडची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक वडे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिसता आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता
ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोमया. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोमया जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. व्हडक्या देवाक वाखाणुया, मोगाळ बापाक तीन वासुया. पाकी भुरग्यांक सोडून काडली, जेजू सोमे जिवी केली. जिव्या देवाक वाखाणटाव, सगळ्या काळजान दिन वाचतां. सरपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्तां आमच्या सोमया वरवीं. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बाबा, विद्वाना पोरी आज आमी जेजू बारा स्वयंबाच्या गेन्यांनी पळोवंक ना, तरी जिव्या भावार्थान त्या जेजू हुंड्या सोळ्याच्या रुपान वळखिला. ताका आमचे भितर घेवन वेंगोयला आनी आमीच काळजां, आमचींच काळजां ताका भेटयल्या. तेच पळय जिविताच्या सगळ्या गोश्टींनी आमच्या भावार्थाची नदर जेजूचेर आसूं. मोगान ताचो पाटलाव करून जेजूची वाट आमच्या ओक्रिस्ती माव भयणाकूय आमी दाखोव. शेगी एक दीस आमी सगळीं स्वर्गांत ताच्या पोरसोरान सुखेस जावन ताका दिन वाचूंक पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचें सोवें आसूं. सरपदवेदा देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जिवितांतले वाडोळ मारता, वाडोळ मारता तेन्ना तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. दर्या रोडे आलता दोलता तशें संवसार म्हाखालोयता. तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. जेन्ना कुश्ट म्हजेर येतात, म्हजेर येतात तेन्ना तेन्ना म्हज्या आदाराक
मोचेर लढाई मानता आणि मोची शक्ती देवता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोच्या माथ्यार गुन्यांव पडतात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोचे प्रयत्न निर्फळ जातात मोचे इश्टमीर म्हाका सोडटात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोचेर माथार पिराय येता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मोचे जिवीत एक बार जाता तोडूंक शक्ती कमी जाता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव तेन्ना मोच्या आदाराक पाव मंगळ बाबडीनो सोम्या जेजूचे आपकोर घोटणेची खुशाल बरी परब हांव तुमकां आवडयतां देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचे भरपूर बेसांव उरतो आमेन.